कोण म्हाका हाडटलो आनी पावयतलो? म्हाज्या आयेन येवंक जाय. कोण ना हाडपाक, कोण ना पावपाक. ही आमची पंचायत बँक वयर बरें केलां. ह्या दुकानान ती आमचो दोतोर. हे दोतोराचो बंगलोच म्हटल्यार जाता आतां. दोतोर येयले बाजारान धांवून येयल्या शिवाय कांय मेळना हांगा. धांवत रावचें पडटा. तुमकां दिसता न्ही गाडयो येता वयता त्यो, कोण व्हरपाक तयार ना. आनी ना कोण हाडूं. जीव घेवन येवपाचो. कितें रे ब्रश घेवन खंय चल्लो दांत घासूंक? जाली सकाळ? सकाळ जाली रे? गूड मॉर्निंग घालता दिसता आमचे. ब्रश धरला तोंडान आनी बसला बाबडो वाट पळयत. हांगा पळय कसलें फंक्शन बी जाता. येयलें न्ही. संदीप मोडची आसा पांचशाची? आं जाल्यार पाव आनी घेतले आसले हांवें हांकां. आसा जेण्या? आं बरें येता तर. आसूं राव आं. हो पळय आमचो ग्रावंड खेळपाचो. आनी ही सोसायटी म्हाज्या भशेन आकाश कंदील लायला हेंच्यांनी. हांवें लायला तसो. हे घराचो आकाश काडूंक ना तसोच दवरला. पळय पांचशाची मोड ना. कितें तें हांकां मन जातीक घालतले म्हणून.